व्हॉट इज अप मित्रमंडळ, कशा आहात तुम्ही? सो तुमका हांवें पार्ट 1 दाखयलेलो, हो आसा पार्ट 2. आम्ही हांगासर लागीत घराकडे गणपतीचे देवळा नेल्ली. आमकां हांगासर कितें तरी काम असले इम्पॉर्टंट म्हणून. तशेंच पांयां बी पडले, तुम्ही बी दर्शन घेना म्हणा गणपती बाप्पा मोरया. आनी मागीर भाव म्हणपाक लागलो खंय तरी आमी भोंवंक या म्हणून, तुका एक जागो दाखयता. म्हटलें तशेंच चल या खंय ते पळोवया कितें आसा तें. आनी तशेंच आमी किन्नरच्यान सिद्धर म्हणून हांगा एक गांव आसा, थंयसर वयपाक आमी भायर सरलीं. आनी वाटेर पळयता पळयता आमी ह्या नरसिंहाच्या टेंपलान पावलीं. आनी हें टेंपल खूब ओल्ड आसा आनी हांगासरली सिनरी पळोवंक सारकी आसा. आनी टेंपल तर एक नंबरूच आसा. हे टेंपल हालींच रिनोवेट केला. कालूच हांगासर जात्रा आसली आनी हांगासून व्यू तर एक नंबरूच आसा. सामको बेस्ट दिसता व्यू, एकदम डोंगर डोंगर सगळे चारी वाटेन आनी थंड दिसता. मेन म्हटल्यार देवळान बसूंक सुद्दां. देवूळ बी पयलें आनी मागीर परत एकदां सांजचे 4:30 सुमार आमी भायर सरले, खंय म्हटल्यार कारवार येवपाक. सो फर्स्ट हांव आनी म्हाजो भाव गेले आयनस चॅपल पळोवपाक, पूण थंयसर आमकां एंट्री मेळोंक ना, कित्याक नेवी हाय अलर्टार आसली. सो ट्युरिस्टांक तेंच्यांनी सगळ्यांनी घरा धांवडले. म्हणून म्हटलें भायरूच तुमकां पळोवया, पूण येवन काय फायदो जावंक ना, वेस्ट जालें. मागीर म्हटलें थंयसरूच एक रॉक गार्डन म्हणून आसा, थंय म्हटलें पळोवया कशें कितें आहा तें. सो थंयसर 40 रुपीज फक्त टिकेट आहा. टिकेट बी काडली. हांगासर हांव केन्ना येवंक नासलें, नांव खूब आयकलेलें रॉक गार्डन आसा म्हणून. भितर पळयतात हांगासर तुमकां सगळे वेगवेगळे तरेचे बावले दिसतात. आनी ते बावले म्हटल्यार जे कल्चर हा कर्नाटकाचे तेका रिप्रेझेंट करता. आनी तुमकां सामकें कळटा की हांगासर कशें कशें पयलीं कल्चर आसले, कशे लोक रावताले, कशे तेंचे डान्स, कशे तेंचे कपडे, हे सगळे तुमकां हांगासर सगळे पळोवंक मेळटा. ते पयलीं बी आनी मागीर भाव म्हणपाक लागलो आनी खंयच्या जाग्यार व्हरता तुका. भाव आयज फूल फॉर्मान आसलो. सो थंयसर आमी पावलीं ह्या डॅमार. हो डॅम आतां तरी खाली दिसता तुमकां, पूण हो डॅम हरशी फूल भरलेलो आसता. वयर म्हटल्यार हांगासून व्यू एकदम जबरदस्त दिसता, सनसेट व्यू स्पेशली. ते तुमकां हांव व्हिडिओन दाखोवंक शकना. गडार आसले ते बी पयले आनी मागीर आमी फायनली येयली कारवार. भाव म्हणपाक लागलो कितें तरी खावया. इतले भोंवन भोंवन येयलो, बेजार आनी भूक तर लागलेलीच. आमी कारवार बिचार येयली. थंयसर खावपाक खूब कितें कितें मेळटा. आनी एज ऑलवेज नॉर्मली हांवें बिचाचो व्यू पळयत पळयत एक मस्तपैकी सीट घेतले आनी हांवें शेवपुरी घेतली. सो हांव शेवपुरी खाता आनी मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान. सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग. टेक केअर, बाय. चला.